कुळेली मुरमुणे हांगासर रस्त्याच्या मदीं बरोच मोठो सिंखोल तयार जाला। दर वर्सा डोंगरावयले उदक व्हावून येवन रस्त्यापोंची माती पोखरून वता। तशेंच दर पावसान हो रस्तो बुडटा आनी सुमार 4-5 गांवांतल्या लोकांक बरेच त्रास पडटा। सुदैवान ह्या खड्ड्याक लागून कांय दुर्घटना जाली ना। ह्या रस्त्याक उभार दिवपाची तशेंच हांगासर कलवड बांदपाची गरज आसा, देखून सरकारान हाचेर लक्ष दिवचें अशी मागणी लोकांनी केल्या। ते बुरक पडलो तो कसो? तो झरो जो पडला ती हांगा उमळ आसा आनी एक बीळ व्हडले साळीचे, त्या बिळाक लागून ते कितें जाता, काल सांजचो 4:30 पयलोच उसळ्ळो भितर सुरवातीक। तरी हांवें खूब जाणांक सांगलें अशें म्हणलें हांगा जाला तेन्ना रोड नेमतलो, पूण आमी काय थंय कितें हाडून दवरूं शकना, कित्याक कोण पडलो जाल्यार आमचेर येतले मागीर। बरोबर। मागीर ते 7:30 परत पळय जाल्यार तशेंच बीळ आसा ते। मागीर ते 8 उपरांत बशी बी गेल्यो 2-3 लग्नाचे कोणाचे येयल्ले त्यो, आनी तेज्या उपरांत रातचे कितें जालें मागीर पुलिसांक कळ्ळें, तेन्ना पुलिसांनी हाडून ते ब्रॅकेटी दवरल्यो, नाजाल्यार कोणूय तरी पडटले आसले भितर। ही सगळी हय ही जी 2 नेमां आसा दिसता ही व्हडली, ही झऱ्याची सगळे पोकालना मोठे बीळ, आनी त्या बिळान एका वर्सा गाय पडलेली ती सुद्दां आमी वयर काडल्या। आनी हो जो रेबो जो सगळो दिसता तो हो आतां तो व्हांवता, तो आवाज येता तो झऱ्याचो, तेन्ना हे बरेच हांगा खोल मारून ते घालचे पडटले, नाजाल्यार ते रोडा मेरेन सगळे पोकाललेले आसा। हय हय इतले पर्यंत हो रोड आसा तो पर्यंत ती झर कशी पोकाललेलीच आसा। कित्याक ही झर वयल्यान येता, वयल्यान म्हणजे उदक डोंगराचे येयल्या उपरांत ते जिरता, ते मागीर हांगासर पावता। ते तुमकां कितें आसा थंय आतां ते मोठे करचेच पडटले तुमकां। हय हे पळय हांगासर सगळे दिसता पळय। हय हो जो रेबो जो आसा हो सबन हो रस्त्यावयलो रेबो येयला पोंचो झरीनसून, हो व्हांवून येयल्लो न्हू रेबो, सगळो रोड पोखरून येयल्लो आसा हो जो सगळो रेबो जो दिसता पोखरून येयल्लो आसा। ही 2 जी बिळां आसा ही वयर सरलेली एका वर्सा अशी उदक येवन येवन उमळून, आनी हितूर गाय पडलेली, ती गाय आमी कोणाक तरी आपयली आनी आमी धरून काडली, तकलीत वयर दिसता ती गाय। म्हणजे तुमच्या अंदाजान हे पयलीं पासून आसा, व्हाळापासून ते रस्त्यापर्यंत सगळे पोकाललेले आसा। इतलोच हो अंतर, हे उदक तुमकां दिसता पोंचून येता ते ते उदक सारकें। हांगा एक आतां कलवड बांदपाची गरज आसा, ते बांदतले म्हणटा आतां पायपा घालतले म्हणटा ना, कलवड बांदतले आनी रोडूय तो उंच करपाचो आसा, कित्याक पावसान येयल्ल्या वर्सा बुडटा तो, सादारण 1 मीटर वयर उदक वयर येता मागीर हांगा सबन। नमस्कार, हांव गोळेली सरपंच नितीश गावडे। एक राती एक इन्सिडेंट जालें की म्हाका ह्या लोकल पंचान एक 8:30 सुमार कॉल केलो। हांव ताबडतोब येयलो, पळय जाल्यार रस्त्याक मदीं एक होल पडलेलो। हांवें पयल्यातल्या पयलीं ताबडतोब 100 नंबर डायल केलो, पुलिशेक इन्फॉर्म केलो की डेंजर सिच्युएशन आसल्या कारणान पुलिशेक म्हाका कॉन्टॅक्ट करचो पडलो। पुलीस ताबडतोब येवन तेंच्यांनी ट्राफिकाक कॉन्टॅक्ट केलो। मागीर हांवें आमच्या स्थानीक MLA विश्वजीत राणे हेका संपर्क साधलो। तेणी ताबडतोब सगळे एक्शन घेवन सकाळी फुडें 8:30 म्हटल्यार जेईक हांगासर धाडून सगळें काम आतां चालू आसा। हांव थँक्यू म्हणूंक सोदतां की आमच्या MLAकू आनी सगळे हांगासर वर्कर येयले, कित्याक खूब डेंजर सिच्युएशन आशिल्लें, कोणाची गाडी जर अपघात जाल्लो जाल्यार एक मोठे दुर्दैव जाताले। म्हणून हांव सगळ्या स्टाफाकू हांगासर रावल्या बद्दल थँक्यू म्हणटा, तशेंच आमच्या स्थानीक MLAकू थँक्यू म्हणटा। हो आतां माती घातल्या ती कितें करता? एक सायडीच्यान पयलीं रोड काडटा, सो मागीर तेजें कन्स्ट्रक्शन चालू जातलें। तुमचे ह्यो गांव आहा पळय तो कितले गांवांक रस्तो ह्यो जॉयंट आसा? 5 गांवां। आतां सध्या सकाळची गाडयो सगळी गेल्यो? हय, सध्या सायडीच्यान आमी टेम्पररी रोड करून धाडल्यो। बट तुज्या अंदाजान कित्याक लागून बुराक पडलो असो दिसता तुका? की वयले जे डोंगराचे उदक येता ते पास जाल्ल्या कारणान ती भितरल्या भितर माती हे जावन गेल्लेली आसा। तुमच्या हांगा वर्सा उदक भरतालें? हय, वर्साक फूल उदक भरता। आनी ह्याच जाग्यार हांव एक सरकारा कडेन विनंती करूंक सोदता की खूब वर्सां जालीं आतां उदक हांगासर भरोन खुबसो 4-4 दीस लोकांचे हांगासर सगळे ट्राफिक स्टॉप जाता। सो हांव सरकारा कडेन विनंती करता की हांगासर प्रोटेक्शन हॉल काडून तेका आमी ऑलरेडी रेजोल्युशन PWDक सबमीट केल्लेलें आसा की हेका हायट काडची ह्या रोडाक, की मेळावली लोकांक खूब त्रास जाता हेज्या लागून। हांव मुरमणचो पंच। राती 7:30 सुमार म्हाका जे लोक मुरमणच्यान गुळेले अशे प्रवास करताले, मेलावरीच्यान गुळेले, त्या लोकांनी फोन केलो 2-3 जाणांनी कितें अशें एक इन्सिडंट घडला म्हणून। तेन्ना हांव येवन पळयलें आनी आमचो सरपंच नितीश गावडे हेका आपयलो, यो म्हटलें पळोवया आमी कशें कितें जालें तें। पण तेज्या फुडें आमी मागीर 100 नंबराक डायल केलें। तशेंच पत्रकार ते सगळ्यांक रिपोर्ट पावले, न्यूजारूय रातीच येयले आनी तितून आमच्या बाबाकूय कळ्ळ्या उपरांत बाबान रोखडेंच सगळ्यांक जे कोण हायर ऑथॉरिटी आसा PWDचे किंवा आनी कोण
PI वाळपय तांकां सगळ्यांक कळत केले आनी राती पुलिसेची गाडी बी हांगा तशी बॅरिकेड घालून आसली कित्याक सेफ्टी लोकांक दिवपा लागून तेन्ना सगळ्यांचे हांव देव बरें करूं आनी थँक्यू म्हणटा आनी बेगीनच्या बेगीन हो रस्तो आमचो क्लियर करून दिवचो.